देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आज शनवाराचो दीस हर्शेंच्या दिसा बरी आमी हांगासर बोपय सक्रामेंताचें आराधन दवरिना ताजे बदलाक आयताराच्या दिसा आजच्या त्या लितुर्जीक विशयांचेर आमी नियाळ करता। आज मरियमायेच्या कथावीण काळजाक समर्पिल्लो दीस। मरियमायेती देवान आमचो मोग केला आनी ताच्या आवय सारक्या काळजाचो मोग आमचे दाराळ वतला। तर हो आयचो शनवाराचो बो पवित्र दीस आमी सांतिसेम त्रिंदादीक मान करून आमी आरंभ करया। भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। आमी एक ल्हानशें मागणें करया, प्रार्थुया। भोव मोगाळा सर्गींचे बापा, आमी तुका काळजांतान अर्घ आनी होगलाप दिता। हो शनवाराचो वर्तो भगवंत आशिर्वादाचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर मरियमायेच्या कथावीण काळजा समर्पिल्लो हो दीस आमी नियाळ करता। मरियमायेच्या कथावीण काळजा मारिफात तुवें आमकां तुजो आवय सारको मोग, जतन, दया, काकूत, हुस्को, मोवाळाय आनी दयाळाय दाखयल्याय। मरियमाये ती आमच्या जिवितांत केल्या सर आशिर्वादा पासत आमी तुका काळजांतान अर्घ आनी होगलाप दिता। आज आनी फाल्यां आमी जेजूच्या भोव पवित्र कुडी आनी रक्ताची परब आमी आचरशिता। तूं आमच्या सांगता सदांच रावोंक आशिल्लोय बापा, देखून तुज्या एकल्याच पुताक समया जेजूक ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय। ताचे थंय तुवें आमची सोडवण केली। आमची सोडवण करच्या भोव पवित्र वेळार ताणें भोव पवित्र येवकरिस्त घडलो आनी त्या भोव पवित्र येवकरिस्ता थंय तो सदांच आमच्या सांगता आसा आनी त्या भोव पवित्र येवकरिस्ता थंय ताणें आमच्या खातीर व्हरतो सॅक्रिफीस ताणें भेटयला आनी आमकां सस्नीक जिविताक सुरक्षीत पावोवंक दैवीक खाण आनी पिवण ताणें दिलां। ह्या भोव पवित्र येवकरिस्ता थंय आमचें भक्तीपण, आमचो भावार्थ आनी विस्वास तूं वाडय। भोव पवित्र येवकरिस्ताच्या एकवटांत जियोंक, भोव पवित्र येवकरिस्ताचें जिवीत आमचें थंय तें जियोंक आमकां तूं फावो कर। ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमांत वांटेल्या समेस्तांचेर, म्हज्या भावा भयणीचेर, सगळ्या संवसारभर खंयसर आसल्यार थंयसर आशिर्वाद घाल। तांकां बरी भलायकी दी बापा, तांची बिडा गूण कर बापा, तांचे कश्ट हळू कर बापा, तांचो वावर करूंक जावंक पुरो शेता भाटांत, ह्या तांचे वेपार वैवट, ह्या तांची करचें ते जॉब्स, एम्प्लॉयमेंट, ह्या तांचें जिवीत उतर प्रायर ह्या तरणाटपणार ह्या ल्हान भुरगो जावन ते जियोंक बापा तुज्या कुरपे देण्यांनी भर, हर एका तांच्या गरजांनी तूं तांकां पाव। हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या भोव पवित्र आनी सत्यवंत नांवान आमेन। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। म्हाका जेन्ना येदोळसो हांवें उल्लेख केलो, फाल्यां जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताचें फेस्त करेजमाच्या दिसांनी आनी उपरांत पास्काच्या काळार आमी नियाळ केलो। देवान मनशाच्या सोडवणे खातीर कितें केलें आनी ताजे उपरांतल्या दिसांनी आमी नियाळ करचें जावन आसा देव आपलेच तकी कितें जावन आसा। वॉट गॉड हॅज डन फॉर अस आमी पयलें नियाळ केलें। वॉट गॉड इज इन हिमसेल्फ, गॉड सांतिसेम त्रिंदास जावन आसा, देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा गेल्या त्या आयतार आमी नियाळ केलो। तर ह्या आयतार आमी नियाळ करचें देव आमच्या सांगाता जियेता समया जेजू क्रिस्ताच्या भोव पवित्र कुडीन आनी रक्तान। ह्या विशयान नियाळ करता आसतना म्हाका न्हू एक सवाल हांव तुमकां विचारूंक आशेता। तुमकां इल्लें विजमीस जावंक पुरो। जर तर हांवें तुमकां विचारलें तुमकां पसंद केळीं खावंक, त्या केळ्यांत कितें आसा? वॉट डज दॅट कंटेन? तुमचे पैकी कोणी सायन्स शिकल्यांत ह्या कोणाक इल्ली चड माहीत आसा, तुमी खंडी जावन सांगूंक आसा। तातूंत मॅग्नेशियम आसा, पोटॅशियम आसा, तातूंत फॉस्फरस आसा, सोडियम आसा, झिंक आसा, ग्लुकोज आसा, फ्रुक्टोस आसा, अशें मोगाच्यान तुमी सांगूंक पुरो। जर हांवें तुमकां आनी एक सवाल विचारलें, त्या ऍपलांत कितें आसा? तातूंत उदक आसा, ग्लुकोज आसा, फ्रुक्टोस आसा, सुक्रोज आसा, विटामीन ए आसा। जर तर हांवें विचारलें किवी फ्रूट, ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस पिडा आयिल्ल्यांक किवी फ्रूट केल्या बरें म्हणून धाकटे सांगतात। त्या किवी फ्रुटांत कितें आसा? विटामीन सी आनी विटामीन ई आसा, तातूंत सेरोटोनीन आनी पोटॅशियम आसा। जर तर हांवें विचारलें मँगो म्हणजे आंब्या थंय कितें आसा? तातूंत कार्बोहायड्रेट्स आसात, तातूंत प्रोटीन्स आसात, तातूंत
अमिनो ॲसिड्स आसात, विटामिन्स आसात आनी जायते हेर कॅमिकल्स आसात. हें कित्याक विचारता? म्हाका जर तर हांव तुमकां विचारतां, कॉन्सेक्रार केल्ल्या उंड्या थंय आनी दाकारोसा थंय कितें आसा? पवित्र सभा आमकां शिकयता, आमचो भावार्थ आमकां स्पश्ट करता. कॉन्सेक्रार केल्ल्या गोवांच्या उंड्या थंय आनी त्या दाकारोसा थंय सोम्या जेजू क्रिस्ताची भोव पवित्र कूड आनी रगत आसा. हाका पवित्र सभा म्हणटा ट्रान्सबस्टॅन्सिएशन, रियल प्रेझन्स ऑफ गॉड. म्हाका हे वर्ते शब्द आयकून तुमी वेचमीत जायनाकात. कित्याक हे वर्ते शब्द म्हूण सांगनाकात. म्हाका हे शब्द आमी वापरून ताचेर नियाळ केल्ल्या वेळार भोव पवित्र येवकरिस्ताच्या जिवितांत आमी चड गुंडायेन वांटेली जाता. ट्रान्सबस्टॅन्सिएशन इंग्लीश शब्द, मद्याक आसा सबस्टन्स. सबस्टन्स म्हळ्यार एका वस्तूचें मुळावी अस्तित्व. म्हणजे गोवांचो उंडो तो गोव तो आनी तावन गोवांचो उंडो करचो तरी तो कॉन्सेक्रार केल्ल्या वेळार ताचें मुळावी अस्तित्व सबस्टन्स सोम्या जेजू क्रिस्ताची भोव पवित्र कूड जाता. ट्रान्सबस्टॅन्शिएशन, ट्रान्सफॉर्म म्हणल्यार बरी परिवर्तन जाता, ट्रान्सफॉर्मेशन येता. दाकारोस आनी मुखार दाकारोसनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचें भोव पवित्र रगत, रियल प्रेझन्स म्हणजे नीज अस्तित्व सर पदवेदार देवाचें, मनीस जाल्ल्या देवपुताचें त्या कॉन्सेक्रार केल्ल्या उंड्यातय आनी दाकारोसातय देव आमच्या मदें हजर जाता भोव पवित्र सक्रामेंतांत. कशें हें साध्य गे म्हणून म्हाका आमकां हे सवाल जाता. किर्तनाच्या बुकान 33व्या अवसरांत 6व्या वळेर आमी वाचता. साम चॅप्टर 33:6. सर्वेस्पराच्या उतरान मळबाचें निर्माण जालें, ताच्या तोंडांतल्या स्वासांत ताचो धळभार उपजालो. म्हाका तरी कॉस्मोसा विशयांत, विश्वा विशयांत, युनिवर्सा विशयांत जाणा जावचें म्हळ्यार म्हाका बारीच आतुराय. खंयसरी नवें संशोधन जालें, नवी गॅलक्सी सोदून काडली, नवे नक्षत्रांची रास सोदून काडली. ह्या नवें डायींग स्टार, ह्या शूटिंग स्टार आनी सुर्याचेरी उजो चड उणें जालो, हें सगळें संशोधन जाल्ल्या वेळार हांवें आतुराय दाखोवन त्या विशयांत वाचचें आनी चड अध्ययन करचें. हांवें जाणा आसल्या प्रकार आकाशाचेर नखेत्रां कितलीं आसात गी म्हळ्यार एकाच्या मुखार 20 आनी 4 सोन्ने गेल्यार कितले जाता तितलीं नखेत्रां आसात गी. म्हणजे करोडांची करोड. आनी सगळ्या कॉस्मोसांत, सगळ्या त्या विश्वांत, युनिवर्सांत 200 बिलियन गॅलेक्सीस आसात गी. गॅलेक्सी म्हळ्यार तुमी सॅमसंग मोबायलांत ते एक ब्रँड गॅलेक्सी न्ही हांवें उलोवचें, नक्षत्रांच्या राशी विशयांत उलोवचें. सूर्य एक ल्हानशें नखेत्र, मिल्की वे, क्षीरपथा, दुदाची वाट म्हणल्यार त्या गॅलेक्सीन खंय नक्षत्राच्या राशीन. आनी ताचे पैकी भुंय अदीक ल्हान एक धुळीचो कण सगळ्या विश्वांत. तरी ह्या भुंयचेर आसलें तसलें वातावरण, मनशाक जिवंक जाय असलें वारें, उदक, खाणाची वरवीं दुसऱ्या खंयसरी सगळ्या विश्वान ना. म्हणजे देवान येदो व्हडलो विश्व म्हणजे सृश्टी, संवसार, कॉस्मोस देवान रचला. कोणा खातीर? मनशा खातीर. आनी देव रचता आसतना कशें रचता? देव उलयलो आनी सगळें उपजालें. देवान फरमायलें आनी सगळें तांच्या जाग्यार तें थीर जालें. येदो व्हडलो पदवेदार देव आमच्या सोडवणे खातीर मनीस जाता. आनी मनीस जालो सोमी जेजू क्रिस्त आपल्या मोगाच्या शिसां सांगता थंयसर जेवण जेवता निमाणें आनी त्या जेवणा वेळार तो उंडो घेता आनी म्हणटा, हो तुमी घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. उपरांत दाकारोस भरलेली ती कास घेता आनी तो म्हणटा, हांतलें तुमी पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नवें आनी सासणीक हराराचें हें रगत. तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. सर्वेस्पर देवच ही उतरां उलयता आसतना आनी मुखार तो गोवांचो उंडो न्ही, बगार सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड, तो दाकारोस आनी मुखार सोम्या जेजू क्रिस्ताचें रगत. म्हाका उगडास जाता गेल्या त्या ऑक्टोबराच्या 10 तारखेर 2020 इस्वेंत पाप साहेबान एकल्याक भाग्यवंत म्हूण पासारलो आनी बेगीन ताका सांत म्हूण पासारतले. तो जावन आसा कार्लोस आकुतीस. तुमी आयकलां जावंक पुरो, वाचलां जावंक पुरो. ह्या दिसांनी चड ताच्या विशयांत वाचा. ह्या जेजू क्रिस्ताच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताच्या फेस्ताच्या संदर्भी
1991 तो जल्मलो. 2006 इसव्यांत मरण पावलो. केवळ 15 वर्सांचे त्याचे ल्हान मोठें जिवीत. 7-8 वर्सांचो भुरगो जावन आसतनाच तो चड आनी चड कंप्युटर, मोबायल, इंटरनेट आनी इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी हाच्या विशयान जाणा जालो. आतांची भुरगीं तरी मोगाच्यान चड आनी चड खेळटात कंप्युटराचेर, इंटरनेटाचेर आनी तातूंत जायती मजा खुशालाय भोगतात. ह्या संवसारी शिकाप झडटात मुखार पयशे करून. पूण हो कार्लोस आकुतीस मोगाच्यान ल्हानपणार थावनूच ताका आसली ती अभिरुच, एक ताका आसली ती विशेष आतुराय. भोव पवित्र येवक्रिस्तांतय घडलेलीं विजमितां, अजापां, अद्भुतां, महत्कार्यां ही सगळीं तो सांगाता घालता. आनी तो एक वेबसायट आसा करता, मिरेकल्स ऑफ युकरिस्ट. तुमी गुगला वचून मिरेकल्स ऑफ युकरिस्ट हें कार्लो आकुतीसाचें नांव घाल .org .org म्हळ्यार ऑर्गनायझेशन. तातूंत तुमकां ताची वेबसायट मेळटा. थंयसर गेल्यार शंबरांनी जाल्लीं अजापां विजमितां. उपरांत ती सुरक्षीत सांबाळलेल्या वेळार तो कॉन्सक्रार केल्लो उंडो आनी तो ताका रोस आज सायंटिस्टांनी, नासाच्या सायंटिस्टांनी सयत, विज्ञानी सयत परीक्षा करता आसतना वय ते मांस आनी रगत समयान जेजू क्रिस्ताचेंच म्हणून रुजू जाता. ह्या अजापां विशयान चड हांव उलयना. तुमीच ह्या अजापां विशयांत वाचा या तुमी ताजे विशयान अध्ययन करा. मोगाच्यान आमी समयान जेजू क्रिस्तानच उलयल्या त्या उतरांत ती फाटी या. जो आमच्या वांजेलान 6व्या वसरांत 35व्या बडीर समी जेजू म्हणटा. जॉन चॅप्टर 6:35 हांवूच तो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जिवो उंडो. जो कोण म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना. जो कोण म्हाका सत मानता तो केदींच तान येवचो ना. समी जेजू मोगाच्यान उलयल्ल्या त्या उतरांत हर एका शब्दाक गुंडायेचो अर्थ आसा. मुखेवचो ना, तान येवचो ना म्हणटा. मोगाच्यान आमकां बूक आसा, एक कुडीक आमच्या बूक आसा. कित्या बूक आसा? आमची कूड वाडा जाय. आमी ल्हान आसतना ल्हान भुरगीं जावन आसल्या. पूण आतां येदो वाडल्यां तर कित्याक आमी केलां ल्हान आसतना आवयचो पानो पियेलां. उपरांत बऱ्यांतलें बरें खाण आमी केलां. आनी तें खाण आमच्या कुडींत मांस, रगत, हाडां, आमच्या कुडीचे विश्वे, दोळे, खान, काळीज, आनकीट हर एक कुडीचे विश्वे जावन बदल्ल्यात. देखून आमकां एक बूक आसा, एक खाणाची, पिवनाची, कुडीची आनी एक बूक आनी थान आमच्या दोळ्यांची. पळय जाय, कानांनी आयका जाय, आपडे जाय, अनुभव करचे, नाकांनी हुंगोन पळय जाय. हातनी सर्तीक दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यार वचा जाय, दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यांचो अनुभव करी जाय, पळय जाय. हाजे की चड घर हंकार म्हजे लागीं चड पयशे जाय, चड आस्तपदीक जाय, व्हड काम जाय, व्हड घर जाय, व्हड कार जाय, चड पयशे बँकांत आसा जाय. आनी की चड बूक आनी तान म्हाका मान जाय, गौरव जाय, हुद्दो जाय, नांव वाडदीक जाय, हेरांचे की वर्त जाय, सगळ्यांचो मोग जाय, सगळ्यांची जतन जाय, थोड्यांक राजकीय प्रभाव जाय, पॉलिटिकल पावर, इन्फ्लुएन्स. समीचेचो म्हणटा जो कोण म्हजे सरशी येता तो कधीच बूक येवचो ना, तान येवचो ना. म्हणजे मोगाच्यान स्वामी जेजू कावाना रुपार उलयता. ही स्पीक्स पोएटिकली. आमच्या कुडीची तान, आमच्या संवसारी जिविताची तान आनी भूक थांबता आसतना आध्यात्मीक तान आनी भूक आमचे थंय वाडटली. सर्गींच्या जिविताची तान आनी भूक. बरो नमतोच्या मापान जिवीत, बरो नमतोच्या मापान शांती, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, मोवाळाय, स्वादामान, मनसुगी, सादेपण, भोळेपण, उदारपण मोगाच्यान आमचे थंय आसा जातलें. देखून समया जेजू लागीं आमी या, म्हणजे भोव पवित्र येवकारिस्त लागीं आमी या आनी ताचेर आमी पात येवया. आमच्या दोळ्यांक, कुडीच्या दोळ्यांक तो दिसता तरी केवल दवो उंडो आमी आत्म्याच्या दिश्टीन आमी पळोवया. जशें सांत पावल आमकां म्हणटा कोरिंथकारां बरयल्या 2ऱ्या पत्रांत 5व्या वसरांत 7व्या वडीर 2 Corinthians chapter 5:7 आमी कुडीच्या दोळ्यांनी न्ही बगार आत्म्याच्या दोळ्यांनी पळोवन जिवन आसा. आत्मीक दिश्टीन आमी जिवन आसा. त्या रितीन आमी जिवया. समीचेचो म्हणटा हांव सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जिवो उंडो. जिवो म्हणटा आसतना समीचेचो स्पश्ट तरान ताफावत करता. सुकुल्लो उंडो, मेल्लो उंडो, रूच नातलो उंडो, स्वादिश्ट नातलो उंडो, फायद्या पडनातलो उंडो, ताचे थावन मेकळो करता. समी जेजू जिवो उंडो, ताचे थंय जिवीत आसा, ताचे थंय उजवाड आसा, ताचे थंय सासणीक महिमा आसा, ताचे थंय सासणीक शांती आसा, समाधान आसा, दादोसकाय आसा, तृप्ती आसा. देवा थंय
संदान आसा, सर्ग आसा, हरी एक आशिर्वाद आनी बेसांव आसा, पवित्रपण आसा, बेसांव आनी समृद्धी आसा. हांव सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जिवो उंडो उंडो म्हणटा आसतना म्हाका न्हू म्हज्या नियाळाक तुमच्या मुखार दवरिजे म्हण म्हाका बगलें 3 तरांचे उंडे पवित्र पुस्तकांत म्हाका वाचूंक मेळ्ळे. एक जावन आसा दुखांचो उंडो, दुसरो बेखामीर उंडो आनी तिसरो कश्टांचो उंडो. दुखांचो उंडो, बेखामीर उंडो आनी कश्टांचो उंडो, ह्या 3 उंड्या विशयान नियाळ करया. पयलो उंडो आमकां वाचूंक मेळटा राह्यांच्या पयल्या बुकांत 22व्या वर्सांत 20 आनी 7 वळीर. 1 Kings chapter 22 verse 27. अशें म्हणटा राय, ह्या मनशाक बंदेंत घाला आनी हांव सुरक्षीत पाटी येसर ताका फकत उंडो आनी उदक दिवन पोसा. म्हाका तेन्ना उडास आयलो. हांव पयलेपणी गोंयांत गेल्ल्या वेळार आमी थोडे ब्रदर्स थंयसर आसल्या आमकां भोंवडोवंक आपोवन व्हेल्लें. ट्युरिस्ट त्या भोंवडोवच्या त्या बसार, त्या ट्युरिस्ट भोंवडोवचे बस बनवतना मार्गदर्शक आमकां सांगून आसलो. जायते संगती ताणें सांगलें, पूण एक संगत म्हाका केदाळ उडास उरची. कित्याक आमी एका जाग्यार गेले हांव, थंयसर बॅक वॉटर्स आसा, दर्याचो हात आसा, तिसल्यान एक गुडो आसा, थंयसर थोडी बिल्डींग आसा. ताणें पयस हांव दाखयली पुरा दाखोवन जाल्यार थंय पळया कितले अपुरब्याची बिल्डींग तुमकां दिसता की भोव अपुरब्याचें आसा. भोंवतणी बारीक बरे रूख आसात आनी व्हडलें थंय कॉम्पावंड वॉल आसा. थंयसर तुमी गेल्यार तुमकां उचित रावोंक बऱ्यांतले बरे रूम आसा, बेड आसा आनी तुमकां खावंक जेवंक सगळें उचित, कांय परवा ना. तुमकां हॉटलांत या खंय रावल्यार तुमकां खर्च आसा, थंय कांयच खर्च ना. आमी सगळे आतुरायन पळोवंक लागल्या कितें गाय करणा कितें तें म्हणून. तितल्यार अकरेक तो म्हणलो तें जावन आसा आमचें गोंयांचें सेंट्रल जेल म्हणून. वय गोंयांच्या सेंट्रल जेलाक गेल्यार म्हाका न्हू थंयसर उचित रावोंक, न्हिदोंक बेड, खावंक जेवंक सगळें आसा. पूण कोण वचोंक आशा येता थंय आमकां कोणाक वचूंक. कित्याक थंयसर स्वातंत्र्य ना, थंयसर स्व-इच्छा ना, थंयसर आमी सांगिल्ल्या बरी आमकां रावोंक ना. म्हाका न्हू कोणाकी बंदणेचो उंडो नाका, तशें जाल्यार दुखांचो उंडो कोणाकी नाका. ह्या दिसांनी कोरोना वायरस करता वेळार म्हाका आमकां कितलेशे वरां येतात म्हणून भोव कश्टांचे दीस न्ही. एक भयण म्हणटा, फादर म्हाका जेवंक सुरूच जाना. म्हजो घोव 6 म्हयन्या पयलें कोरोना वायरसान सरलो. म्हजी धूय कोरोना वायरस जावन सरलें 3 म्हयन्या पयलें. आनी आतां म्हजो पूत गडीस आसा. म्हाकाय उस्वास काडूंक सोडूंक कस जाता. म्हजी आवय बापूय पिडेस्त आसा, भाव भयणीच्या कुटुंबांत पिडेस्त, सगळें म्हणजे कुटुंबच सगळें पिडेस्त जाला. फादर म्हाका जेवंक रूच जाना. खंय म्हाका कोणा रुसात कश्टांच्या वेळार. पूण म्हाका समी जेजू आमकां म्हणटा, ह्या संवसारांत आसतना तुमी सुस्कान रडतल्यात, पूण हांव तुमचें दूख संतोशान बदलता. समी जेजू म्हाका भोव पयस सक्रामेंतान सदांच हजर आसा. आमचें दूख बुजोवंक, आमची दुखां बुजून काडूंक, आमकां पुनर्जिवानपणाच्या भरवशान भरोवंक. लाजराच्या मरणा वेळार लाजराच्या घरा गेल्लो समी जेजू मरियेक आनी मार्थाक आनी ताच्या मरणा वेळार रड नासल्या जुदेवांक ताणें बुजयलें. समी जेजूच रडलो म्हाका न्हू. आमच्या दुखांत समी जेजू वांटेली जाता. तुज्या दुखांत ही समी जेजू वांटेली जावंक भोव पयस सक्रामेंतान सदांच हजर आसा. दुसऱ्या तरांचो उंडो जावन आसा म्हाका बेखामीर उंडो, अनलेवन्ड ब्रेड. निर्गमन मुखांत 12व्या वर्सांत आमी वाचता, सर्वेस्वर देव मोइजे मुखांत इस्रायल लोकांक म्हणटा, तुमी ह्या निसान म्हयन्याच्या 10व्या दिसा एक बरी शेळी तयार करी जाय. पास्काची शेळी, पास्काचें फेस्त करून पास्काची शेळी तुमी तयार करी जाय आनी 14व्या दिसा तुमी मारी जाय. आनी मारता आसतना तुमी पेंगटाक तुमी तुवालो घट्ट अर्दून बांदी जाय, पांयांक व्हणो घाली जाय आनी मारून उज्याचेर ती शेळयेचें मांस भाजी जाय. कोडू भाजये सांगाता आनी बेखामीर उंड्या सांगाता काय जाय. म्हाका न्हू आमकां तरी खावंक पोळे ह्या सान्नां इडल्यो बरें लागता. जर तर ताका खमीर घाल्या फुगल्यांत ते फुगानांतलें खावंक बरें न्ही. पूण म्हाका आमी तर पैणाक बैसरता. हांव इस्रायल परजेक पैण करूंक आसलें, कित्याक फाराव राय येता ताच्या फौज येता तांच्या सैनीक येता तांणी सुकोवन काडून धांवंक आसलें. धांवता आसतना ल्हाना भुरग्यांक हांडयेक घेवन, प्रायवंतांक कुमक करून, तांचे आस्त बदीक माथ्यार व्होवन सांगातास तांचे घोडे गाडवां खरी आनी तांचे बोकरे बोकड्यो मनजाती कामाच्या मनशांक सगळ्यांक सांगाता घालून सगळ्यांक सांगाता आरावन म्हणल्या बरी धांवंक आसलें. आनी तशें करीचे जाल्यार तांणी मांस खाता आसतना सरपेचें मांस खावन सरप आसली देवाचें जाल्यार इंगळाचेर उज्याचेर बाजीचें
कोडू भाजी खायचे. कोडू भाजी खावंक मोगाच्यान थोड्यांक कस जाता, पूण मोगाच्यान कारा तें कोडू तें केल्यार बरें. ल्हान आसतना या तेन्ना कोडू वखद पियेल्यार पोटांत जाल्यार किडी मरतात. जिवाकी बरें. थोडे संगती कोडू लागतात पूण बरें, वखद कोडू पूण पियेल्ल्या वरवीं केल्ल्या वरवीं आमची पिडा गूण जाता. थोडे फावटी मोगाच्यान सबार जाणां तरणाट्यांक भुरग्यांक येवकरिस्त बोर जाता, सरमाव बोर जातात, देवाचें उतर बोर जाता, आयकूंक बरें लागना. पूण मोगाच्यान तांतू आसा जिवीत. किर्तनाच्या बुकांत आमी वाचता 70 आनी 8 वर्सांत 20 आनी 5 वडीर. आंजांचो बळिश्ठांचो उंडो मनशांनी केलो दादोशी जायसर देवान तांकां दिलो. मोगाच्यान देवान आमकां दादोशी जाता पर्यंत भोव पवित्र येवकरिस्त दिला. ह्या कोरोना व्हायरस खरका वेळार मिसाक वचोंक जायना जाल्यार मोगाच्यान आमकां आसा होली युक्रिस्ट ऑफ डिझायर. वय आतुरायेचो कुमगार, वय मोगान आमी सेवचो तो कुमगार, आध्यात्मीक कुमगार. आमी दोळे धांपलो समिया जेजूक आपयल्ल्या वेळार समी जेजू आमचे थंय हजर जाता. कित्याक ताणें आमकां म्हणा हांव तुमच्या सांगात आसतलो संवसार सरा पर्यंत. आनी तो आमकां दिवचो तो उंडो मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आमच्या पैनाक आमकां कुमक करता. भुरगीं मोगाच्यान थोडे फावटी चड जिवी नासतना राती सारकें न्हिदान आसतना सयत शिकतात. पळय परिक्षेंत पास जायचें जाल्यार कश्ट काण मिनात काण शिका जाय, आतुरायेन शिका जाय. खले बिजनेस करीत जाल्यार कश्ट काण शिका जाय. थोडे फावटी कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर बायले भुरग्यां सोड परगांव वचून वावर करी जाय. थोडे फावटी गोवाक भुरग्यां सोड आनी एका देशांत वचून वावरी जाय. बिजनेस करता आसतना व्हडले रिस्क काणी जाय, कश्ट काडी जाय, मिनात काडी जाय, आपल्या शेतापाटांनी वावरी जाय. बरें शिकप शिका जाय जाल्यार थोडे फावटी कुटुंबाच्या तावन इल्ले मेकळे रावन बरें करून शिकोवन शिका जाय. ताका म्हणटात बेखामीर उंडो गावचो. आनी तसलो उंडो केल्ल्यान इस्रायल परजा वेगी वेगी फाराव रायतान ताच्या फौजेतान सुकारी मारून तांबड्या दर्यांतल्यान उतरून मारुभुमीक वचोन पावता. आमच्या जिवितांत तशेंच एलिया प्रवादी जावन आमी शिकता रायांच्या पयल्या बुकांत 19व्या वर्सांत सर्वेस्पर देवान कावळ्याच्या तोंडांतल्यान एलियाक बाकरी दिली आनी त्या खेरीत वळातान उदक पिवंक दिलें. देवान दिल्लें तें खावन तें उदक पियेल्ल्यान 40 दीस आनी रात 40 days and night तो पॉयंट करून धांवोंक सोंपलो आनी होरेब पर्वता वचून पावलो. होरेब म्हळ्यार देवाचो पर्वत. आमकांय मोगाच्यान सर्गींच्या रासा पावच्या खातीर देवान दिल्लें तें दैवी खाण जावन आसा. भोव पवित्र येवकरिस्त देवाक जावं अर्ग आनी होगळा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी मोगाच्यान तिसरो उंडो जावन आसा तो कश्टांचो उंडो. इंग्लिशान दुसरोच एक शब्द हांवें वाचलो, द ब्रेड ऑफ एडवर्सिटी. 30व्या वर्सांत 20व्या वडीर इजाया प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता. आयजाया चॅप्टर 30 verse 20. सर्वेस्परान तुका कश्टांचो उंडो दिलो आनी उपाद्रांचें उदक दिलें जाल्यारय तुजो शिक्षक आनी लिपोवन रावचो ना आनी तुज्याच दोळ्यांनी तुज्या शिक्षकाक तूं देखतलोय. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत कश्ट येतात, आमच्या जिवितांत समस्या येतात, आमच्या जिवितांत अडकळ येतात, आमच्या जिवितांत थोडे फावटी दुस्मानी येतात. देव मोगाच्यान असले कश्ट संकश्ट दुस्मान धाडिना, पूण ह्या संवसारांत ते खंडीत जावन आसतले. ह्या संवसारांत तुका कश्ट संकश्ट खंडीत जावन आसतले, पूण तूं संतोश बरी जा. कित्याक हांवें संवसाराचेर जैत वेला. जो हांव वांचेल 16 वर्स 33 वळ. जॉन चॅप्टर 16 verse 33. पोपय सक्रामेंतान समियान जेजूक शेवन समियान जेजूच्या एकवटांत आमी राविल्ल्या वेळार मोगाच्यान आमच्या जिवितांतले कश्ट आमकां चड आनी चड शिकयतात, आमचो भावार्थ गुण करतात, आमचे थंय सोंसणीकाय वाडयतात, आमचे थंय तिरासाण हाडटात, आमचे थंय बरवसो हाडटात, आमचे थंय जाणवाय वाडयतात, आमचे थंय समजणी वाडयतात, आमचे थंय पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां वाडयतात. आनी आमी मोगाच्यान देवाक मोगाची जाता, देवाक मोगाची जाता. आध्यात्मीक संगतीचेर मोगाच्यान आमी आमची दिश्ट कसोवंक आमी शकता. देखून जर तर समी जेजू आमकां आपली कूड आनी रगत आमकां दिता आनी तो आमकां म्हणटा म्हजें मांस खरें खाण, म्हजें रगत खरें पिवन. जो हांव सांजेल 16 वर्स 55 वळ व्हडा अत्रेगान मोगाच्यान समियान जेजून दिवचें ताजें मांस आमी खावया. व्हडा मोगान आमकां ताणें दिवचें ताचें रगत आमी पियेवया. आमी उडास दवरया समियान जेजूचीं उतरां. जेन्ना जुदेव सबार जावन ताका सोण गेले, ते ताका विपरीत बगलें कशें ह्या तरणाट्या जेजूचें मांस खावचें रगत पिवचें म्हणटा. आनी ताका सोण गेल्ल्या वेळार समिया जेजून कितें म्हळें? समिया जेजून तांकां म्हळें मनीस खंयच्याकी उपकार ना, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. जॉन चॅप्टर 6 verse 63. जो हांव सांजेल 16 वर्स 60 आनी 3 वळ. येवकरिस्त मोगाच्यान केवल मिसाच्या बलिदानाक मांटेली जावन थंयसर
भोव पवित्र कुमगारशे उरल्या वेळार मात्र न्ही हत्रे कसो कुमगार ह्या दिसांनी भोव मोगाचें न्हू अर्था बरीत आमी खंयसर आसल्यार दोळे धांपून आमी समिया जेसूचें दर्शन घेवन ताका आमी उलो मारून जाल्यार तो हजर जाता. जेरमाया प्रवादीचो बूक 33 वर्स 3 वर्ड म्हणटा जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3 तूं म्हाका उलो मारतलो आनी हांव हजर जातलो. सुरेस्पर देव हजर जाता. सो मी जेजू मोगाचें ताच्या मांस आनी रगत आमकां दिता. ताच्या मांस आनी रगत प्रेरक आत्म्यात तांणी दिवचें जीव दिवचें ताचेंच मांस आनी रगत ताचेंच मोगाचें न्हू ताचेंच उतर मनीस उंड्या वरवीं जियेना केवळ उंड्या वरवीं जियेना बगार आपल्या म्हज्या बापाच्या तोंडांतावन बैसरच्या हर एका उतरांद्वारे जियेता. बापा तावन बैसरचें उतर समी जेजू क्रिस्त दैवीक शब्द सासनीक शब्द देवाचें उतर आमी स्विकार करचें. समी आज जेजूक आमचें तें स्विकार करतना ताच्या मांसा आनी रगतान मोगाचें न्हू ताच्या देवपणान आनी मनशापणान आमच्या काळजांत तो हजर जाता. आनी समी जेजू हजर जातना मोगाचें न्हू आमकां माथ्या थावन पांयां पर्यंत बरी भलायकी दिता. आमच्या कुडींत असले हर एक वायरस हर एक बॅक्टेरिया हर एक पिडा तो पयस करता. आमकां सुटका सोडून दिता हर एका वायट सवय तावन देवसराच्या बंधनांतलें आनी आमकां जाणवायान भरता पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकान भरता. आनी मोगाचें न्हू जेजूचो आमचो हात धरन चलयता. तर मोगाचें आमी दोळे धांपया हत्रेक असो कुमगार ह्या सगळी आमी सेवया. समिया जेजूक आमचें थंय आमी स्वागत करया. समिया जेजू हांव तुका काळजांत हांव अर्घ आनी होगलाप दिता. तुवें तुजें मांस आनी रगत आमचें दैवीक खाण आनी पिवण जावन तुवें दिलाय. ह्या संवसारी पैण्या वेळार आमकां नव्या बळान आनी नव्या शक्तीन तूं भरताय. ह्या दिसांनी आमकां मिसाच्या बलिदानांत वचून भोव पवित्र येवक्रिस्त सेवेचे भाग ना तरी तूं भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हणून हांव पाती येता आमी पाती येता. आनी तुका समिया जेजू हर एका घडये सांता भक्तांनी केल्ल्या बरी व्हडा मोगान आमच्या काळजांत आमी स्वागत करता. हे समिया जेजू राव आमच्या सांगाता तुज्या देवपणांत आनी मनशापणान तुज्या मांसान आनी रगतान वय जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाचें मांस आनी रगत खंयच्याकी उपकार ना. वय समिया जेजू तुजें मांस आनी रगत मात्र आमकां सस्नीक जिविताक उपकारता. तुजें खरें खाण खरें पिवन आमकां सदांच दी आनी सस्नीक जिविताच्या वाटेन सुरक्षीत आमकां चलय. भोव पवित्र येवक्रिस्त तें आमचें भक्तीपण आमचो भावार्थ आमचो विस्वास सदांच वाडय आनी सडय. समिया जेजू तुज्या भोव पवित्र आनी सत्यवंत नांवान आमी मागता हांव आमेन. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. तुमकां समेस्तांक जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताचे फेस्ताचे शुभाशय अभिनंदन आनी आशिर्वाद हांव मागतां तुमकां समेस्तां. देव बरें कर. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या समा हांव वाचून सांगता. जनन दिवस आचरतात. जीन पिंटो मँगलोरू विवेक सिक्वेरा कुलशेखर जुलियाना अल्फोन्सो उचिला रॉय मॉरिस सेरावो मीरा रोड आलन पिंटो बँगलोरू जुलियाना बॉनिफेस मेंडोन्सा बँड्रा 50वो बंगराळो जनन दिवस संतोष डिसिल्वा कुवेट. तुमकां हॅपी बर्थडे भागी जनन दिवसाचे शुभाशय आनी देवाची आशिर्वादां मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. फ्रांसीस आनी एमिलिया डिसोजा थंयसर मुंबय. फौस्तीन आनी डॉरिन पिरेरा विक्रोली. एरल आनी प्रिमा बाजल मँगलोर. तुमकांय काजारी वार्षिक दिवसाचे शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर डॅफ्नी साल्टाना मुंबयचें एक कुटुंब जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक अर्घ आनी होगलाप दितात. ग्रेटा सिक्वेरा मुंबय. रिशा रोड्रिगस किन्निगोळी. डेविस आनी रिमा रोड्रिगस किन्निगोळी. हिलरी आनी रिटा रोड्रिगस किन्निगोळी. आपल्या त्या साव बसत मीस दितात. आस्टल लोबो आनी कुटुंब सांत आंतोनीच्या मानाक बऱ्या भलायके बसत रिटा प्रकाश मेंडीत हाळियाळ. जॉयन सांगतीस किरें बेगीनच बरें जावचें बसत ग्रिगरी पिंटो. आतां सरलेल्या बसत मिसा पुलगतीत्म्या बसत मीस दिता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. म्हयन्याचो मरनाचो उडास. देवादीन एलिझाबेथ कोटिनो दांडेली. देवादीन पीटर नोरोन्ना कावूरू. देवादीन सिस्टर एनियो लिन्सी. देवादीन सिस्टर लिन्सी. देवादीन सिस्टर मेरी स्टेला पौलराज. देवादीन सिस्टर मारिया. देवादीन सिस्टर एफ्रीम.
देवादीन सिस्टर ग्रेस जीन, देवादीन सिस्टर रोज लिमा, कोविड-19 वरवीं सरलेल्या सर आत्म्या बसत मिस्तिता जॉयल मिनेजस मैसूर, देवादीन लुसी मत्यास दहीसर वेस्ट, देवादीन फ्रांसिस रोड्रिगस वामंजूर 7व्या दिसाचो उडास, देवादीन नातालिया वाज बेल्डोर, देवादीन नातालिया वाज हिच्या आत्म्या बसत 3 मिसां आसात, देवादीन विवियन सिक्वेरा मँगलोर, देवादीन बॅप्टिस्ट क्रास्ता मँगलोर, कुटुंबांत सरलेल्या बसत नोरोना गेल्या कुटुंबांत आनी फेर्नांडीस गेल्या कुटुंबा बसत सरलेल्या बसत मिस्तिता कुवेट तावन, देवादीन फ्रांसीस पीटर नोरोना, देवादीन तेरेसा रोड्रिगस मुल्की, देवादीन नातालिया आनी इंत्रू डिसोजा मँगलोर, देवादीन रॉबर्ट गोवियास बद्यार, देवादीन कोटिल्डा डिलिमा मँगलोर, देवादीन पियूस पिंटो वालेन्सिया, देवादीन सेलिन लोबो मँगलोर, पुलगत्रींत आत्म्या बसत मिस्तिता जूड क्रास्ता बँगलोर, देवादीन लिझी शाबी झेवियर, लीना पिंटो किन्नीगोडी, देवादीन मॅक्सिम डिसिल्वा बँगलोर, देवादीन सेबॅस्टियन आनी रोविना डिसोजा मालाड, देवादीन जाल्ल्या डिसोजा आनी सिक्वेरा गेल्या कुटुंबांतल्या संद्या बसत मिस्तितात मालाड तावनू, देवादीन पॉल आनी एंजेलीन सिक्वेरा मालाड, देवादीन अलेक्स आनी सिसिलिया लोबो मालाड, पुलगत्रींत आत्म्या बसत मिस्तिता वेनेसा डिसोजा मालाड, देवादीन कार्मेन लसरादो बँगलोर, देवादीन सिसिलिया पिरेडा उद्यावर, देवादीन लॉरेन्स आनी ॲग्नेस डिसोजा ब्रह्मावर, देवादीन जोसेफ डिसोजा कळासा, देवादीन मर्सिन डिसोजा कळासा, देवादीन जॉन आनी लिल्ली मातियास मुंबय. सांगात अशी हे आमची सर्त्या सवां ह्या पवित्र वेदीचेर दोन हे मिसाचें बलिदान भोवभक्तीपणी आमी भेटोवया. तर तुझे ऐकूंका शेता सौम्या तुका घेवंका उलालेता वेदीसशी येवन तुझ्या जेवणान भागेता सौम्या तुझे थंय हांव एकवटता नामा सौम्या नामा तुका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तदय मोगाळ भाऊ आणि बहिणीनो आज आमी भाग्यवान बोनिफास धर्माध्यक्षनी रक्त साक्षी हाचें स्मरण करता. भाग्यवान बोनिफास जर्मनीचो सांव पाऊल म्हणून नावाडला. सांव पाऊला बरी मिसांव वावर जायतो ताणें केलो आनी भावार्थ विस्तारांच्या कामांत आपली जिणी ताणें करसिली. भावार्था खातीर ताणें जीव सयत दिलो आनी ताचें उतर जावन आसलें सुने वागाट येता आसतना आमी पोळण जावच्या मनशां बरी जायनाय. आमी काम करी जाय, निरंतर वावरी जाय, सुखाळी आनी आकाळी आमी वावरी जाय म्हणून तो सांगता. ह्या कश्टांच्या काळार आमी आसा. भावार्थ आमचो घट करया. ह्या भगवंत बोनिफासा मुखांतर आज भावार्था खातीर आमचे खातीर आमी कृपा मागून घेवया. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी दंपया, देवाक अर्घा दिवया. भावार्थाचें देणे आमकां दिल्लो दीव आनी सभार संतां भक्तां मुखांतर आमकां जायतें प्रेरण सदांच दिता. तो आमचीं पातकां वळखुया. भावार्थांत आमी जायते पडी दुबाव आमी केला, अस्कत आमी सुकल्या तर आमचीं पातकां वळखून सुमेलकचें बक्षणें मागोवन सांगत आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदव्यार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजोन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडात उसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बगेन सदां संकवार मुरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनाद करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भगवान बनिफास तुजो रक्त साक्षी तुजे मुखार आमचो शेकाय जावं. आपणे दिल्ल्या खऱ्या भावार्थाचे शिकवणेक आपल्या रक्ताची मोर घालून ताणे साक्षी दिली. तोच भावार्थ धैर्यान उसारूंक आनी सगळ्या आमच्या करण्यांनी तो थिरायेन पाळूंक तुज्या कृपेचें बोळ आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्रात्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. तोबिताच्या पुस्तकांतले वाचप. लग्न उत्सव संपलो तेन्ना तोबितान आपल्या पुता तोबियासा पयलो आनी ताका म्हळें, म्हज्या पुता तुजे सांगाता पयन केल्ल्या त्या मनशा फावो ती मजूर दिवंक उगडास दवर. तुवें ताका बसयल्ले प्रास चड दी. देखून तोबियासान राफायलाक आपयलो आनी म्हळें, तुवें पाटी हाडलेल्यांतलो अर्द वांटो घे आनी समाधानान वच. राफायलान तांकां दोगांयकी कुशीक आपयले आनी तांकां म्हळें, देवाक अर्गां दिया, ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. ताणें तुमचे पासत केल्ले सर्व उपकार सर प्राण्या मुखार वळखून घेया. ताचें नांव वाखाणून स्तुतिंगिता गाया. सर मनशा मुखार देवाची कृत्यां परगट करा आनी थांबाय नासता ताची स्तुती करा. रायाचें रहस्य लिपोवन दवरचें सारकें, पूण देवाची कृत्यां परगट करूंक जाय आनी ती हेरांक कळीत करूंक जाय. फावो त्या मनान ती वाखाना बरें करा आनी वायट तुमचे लागीं सरचें ना. उपासा सवें मागणें बरें, पूण नीतपणा सवें दान धर्म आनीकी बरो. नितीन जमो केल्लें थोडें, अनितीन जमो केल्लें ग्रेस्त प्रास अदीक बरें. भांगार पुंजोवन दवरचे प्रास दान धर्म करचो अदीक बरो. कित्याक दान धर्म मनशाक मरणांतलो निवारता आनी पाप परिहार करता. जो दान दिता ताका लाभतलें, पूण जो पातक आनी अन्याय करता तो आपलोच वैरी जातलो. हांव आतां तुमकां सगळें सच सांगता, हांव तुमचें तावन कांयच लिपयना. रायाचें रहस्य लिपोवन दवरचें सारकें, पूण देवाची कृत्यां फावो त्या मनान परगट करूंक जाय म्हूण हांवें तुमकां येदोळूच सांगलां. तूं आनी सारा मागणें करून आसतना देवाचे महिमे मुखार तुमची मागणी व्हरून गेल्लो तो हांवूच म्हूण आतां हांवें तुमकां सांगूं येता. तुमी मेल्ल्यांक मातयेक पायतनाय हांवें तशेंच केल्लें. तुमची परिक्षा करचे खातीर म्हाका धाडिल्लो, तशेंच तुका आनी तुज्या सुनेक बरी करूंक देवान म्हाका आदेश दिल्लो. हांव राफायल सरस्पराच्या महिमे मुखार सेवा करतल्या 7 दुतां मदलो एकलो. देखून आतां धरणी वयले उठा आनी देवाची स्तुती करा. पळया, हांव आतां म्हाका धाडलेलाशी वयर वचोंक आयतो जाला. तुमकां घडलेलें तें सगळें बरोवन घाला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. सर्वेस्पर एक पावटी शिक्षा लायता आनी एक पावटी बक्षिता. तो मनशाक धरणी पंदल्या पाताळांत विचार करता, तरी नासाच्या फणांतली हात दिवन तांकां वयर काडटा. कोणेंच ताच्या हातांतली सुकोवन घेवंक जायना. श्लोक. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. तूं जर सगळ्या काळजान आनी सगळ्या मनान ताचेशी फाटी येशी आनी नितिवंतपणी ताचे मुखार चलशी, तर तोय तुजेशी फाटी येतालो
आनी तुजे तावन आपल्या मुखामळ तो लिपोवचो ना. श्लोक. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. पळय कितल्या बरेपणान ताणें तुका वागयला. व्हडल्या ताळ्यान ताका अर्गां दी. नितीवन देवाक वंदी. सर्वय काळाच्या रायाक हरशी. श्लोक. ससनाक जियेता तो देव सदैव जावं. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आपूण दुर्बळी म्हूण जना आसात ती भागी, कित्याक सर्गीचे राज खरेंच तांचे. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. भगवान मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आपल्या शिकवणेंत लोकांसमोर सांगी लागलो, शास्त्रांची सत्राय घेया. पांयांगोळ नेसून भोवंक पेंट्या सालांत सक्तांचो सालाम जोडूंक सिनागोग सभेंत मुकली बसका आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां बारीच खुशी. लांब लांब मागणी करून ते विधवेची घरां गिलतात. तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त. उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकार बसून आसता लोक धर्मपेटेंत दुडू घालतलो ते पळोवन आसलो. सभार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालताले. तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री ते आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तवळ आपल्या शिसांक सदशी आपोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगता, ह्या धर्मपेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सक्तां प्रास चड ह्या दुर्बळे विधवेन घालें. कित्याक हेरा सक्तांनी आपल्या ग्रेसकायेन बरोवन उरलेल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपल्या दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या फोटाची पोडूस तांतूं घालें. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तताई मुगाळ भावना आणि बहिणीनो, आज विधवीच्या कानिके विशयी आमी आयकलें. तिची कानीक देवाक मानवली. कित्याक मानवली? कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां आयकोंक मेळ्ळें. ते 2 तांब्याची नाणी 2 पयशे म्हणजे तिचे कडेन कितें आसलें सक्कड पोटाची पोडूस तिणें देवाक दिली. म्हणजे तिची दिश्ट तिच्या पयशांचेर ना, बगार देवाचेर आसा. डिपेंडन्स ऑन गॉड. देवान म्हाका दिल्लें देखून हांव देवाक दितां. देव म्हाका दितलो, पूण हेरांनी तांचे कडेन आसल्ल्यांतलें उरल्ल्यांतलें दिलें म्हळ्यार तांणी दवरलां तांचे खातीर. तांची दिश्ट देवाचेर ना, तांच्या आस्तीचेर आसा, पयशांचेर आसा. म्हळ्यार तांणी दिता आसतना तांकां देवाचेर पातयेनी ना. देखून तांची पातयेनी सुकल्या, पूण विधवीची पातयेनी सुकोवंक ना. देखून आज आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयल्यार तोबियासांचें घराणें. राफायलाक दान तांकां बरें केल्लें, देव तांकां पावल्लो. देखून तांकां राफायल म्हणटा, तुमी देवाक अर्घां दिया आनी अर्घां दिता आसतना बरें करून दिया. देखून आमी कितेंय करता आसतना कशें करता, जावं मागणें, जावं अर्घां दितना, जावं कितेंय दितना आमी देव आमकां सांगता आमी उपकारी मनान करी जाय. देवाचेर दिश्ट घालून करी जाय. देवाचेर आमी हुंदून जिये जाय. आनी तें लिसांव आज तुमी आमकां शिकयता. मागीर आमी कृपा देवाचेर हुंदून जियों आनी देवा तें उपकारी मनाचें आमी जावं आनी मोगान आनी देवाचेर पातयेवन सगळें करूंक तसो देव आमकां कृपा दिवं. आमेन. कानिकेचें गीत D11 पान 2.2 पेज 42 D11. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सदेणी. घेऊन आयल्या कालतेपणी नितळ निर्मळ मनी.
सौम्या संगी जमल्या तुझे लागे मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही काणी स्वीकार कर मोगल बापा आमकां सर्पिता तुका उंड्या वायना सवे घे तूं आमकां पर आमचें जिवीत मोगान तुज्या म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें सामून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं भोव दयाळ बापा ह्या देण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल जसो भगेवन बनिफास तुजो भक्त रगत वारय पर्यान बावडतान थीर रावलो तशें आमकांय बावडतान थीर कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर दय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भगवान बनिफास तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी सलोना आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे बरी तुका साक्षी दिवच्याक तूं आमकां घट करताय आनी अशें आमच्या सत्कायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णयेन परजळटा देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून आनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेसपरी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुट परगटुया सोमी जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवन पुनस आमी भक्तीपणी उडास करता
आनी हो जिविता सोंड आनी सर्वची काल सुख समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाजतांव आनी जेजूची कुणारग सवतेल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया करून मागतां हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदता आनी सर काणी तुका मानवल्यान प्रतीक रानसां बनिफास भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड मेड्स एसवरीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना भगवंतू बनिफसा बरी भावार्थांत आमी तिर रावच्याक उपकारी मनाची आमी जावच्याक सुम्यान शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सगा सदा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयाकुनिया जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेश्रेंतली आमकां गूण कर सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय कोरोना म्हणल्यार महाखरगांतली आमकां राखून वर आनी निवार आनी सोराकांतांतली आमकां वाटय कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमयान जेजू क्रिस्ताची कोडणगती संगत हांव तुमचे जडती आनी ख्यासरणे जावन तुमचे काकुळटीन आमच्या आत्म्याक तशेंच पुरी भलायकानी वकाल दी भाव भयणीनो पळया सुम जेजू क्रिस्त आमचे थंय सदांच उदारतो देवाची शिळी संवसाराचे आनी आमचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सुम्या सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्गा तुका सर्गी कारान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गा तुका बावडू कोसो सोम्या उपकार तुजो पोस्ताय सदा
किरकोळ जीव हो मोजो सेवेक तुझ्या जीवर पिता मोजो सोम्या गोड्या मुझ्या सोम्या अर्गा तुका सर्गी खानान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गा तुका अत्रेगच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेसू मोगळा जेजू bo पवित्र सक्रमेंतांत bo povis sacramentant cross सजरसाय मनाव पतियेता koros sozarasai muna patieta हांव सर वस्तू प्रास अवसर स्तुप्रास तुजो चड मोग करता तुझो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे थावन जेजू तुजे तावन केदेंकच हांवें केदीकच हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळा सा जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आमच्या सक्त सैंबाच्या भगवान बनिफास आमच्या भावाने कश्टां दगदामध्ये दाखयल्लें थेरपण पळोवन आमी अजाप जाल्या हें तुजें सुदेणे म्हूण वळखोन ताच्या उडासाक दिनवासाचें बलिदान आमी आतां भेटयलां तातूंत आमकां नवो जीव आनी नवी घटाय मेळ्ळ्यांत ह्या घटयेन आमच्या कश्टामध्ये आमच्या भावा बरी थीर रावून सासनाचें इनाम आमी भोगूंक पावू हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे वडुकार गिसंको एन 7 500 184 पेज 184 एन 7 नामान मरे तू सदे सिया बीत तू सदे नामान मरिये तू सदे सिया बीत तू सदे पुताची भागियाव झाली तुम्हा दे पुताची भागियाव झाली तुम्हा जेजूच्या मोगान काळजाही पेटो तू आमकां जा जेजूच्या मोगान काळजाही पेटो तू आमकां जा नामान मरिये तू सदे सिया बीत तू सदे नामान मरिये तू सदे सिया बीत तू सदे मोगाळ पुता सोवे हांव गोड मुर्या शिवादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपे निरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पयले नावी आमेन